हळदोण वाठारांतल्या कालवी पुलार पर्यटकांची गिट्टी पळोवपाक मेळटा। लोक फोटो काडपाक मुद्दम ह्या पुलार रावतात, पूण आता ह्या पुलार फोंडकुलांचे नकाशे पळोवपाक मेळिल्ल्यान येरादारी करप्यांक बरोच त्रास सोंसचो पडटा। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। हळदोणा मतदारसंघातलो कालवीम ब्रिज हो सुंदर असो ब्रिज, पूण आयज ह्या ब्रिजाच्या मधोमध हांगा एक फोंडकूल पडलेले आसा। खूबशे लोक हांगासरल्यान येरादारी करतात। दिवचल म्हण साखळे म्हण ह्या वाठारांतले लोक हो शॉर्टकट रस्तो म्हणून यूज करता, पूण आयज जर ह्या ब्रिजाचेर आमी हांगा पळयशात जाल्यार एक फोंडकूल पडलेले आसा। कितलेशेच दीस जाले फोंडकूल हांगा अशेंच आसा। ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी खंय तरी हे फोंडकूल हांगा रिपेर करपाची गरज आसा, बिकॉज हांगासरल्यान खुबशे लोक येरादारी करता आनी येरादारी इतली फास्ट आसता हांगा एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा। सो ऑथॉरिटी कडेन मागणें आसा की बेगीनचे बेगीन हो जो ब्रिज आसा आनी ह्या ब्रिजाचेर हांगा फोंडकूल पडलेले आसा रिपेर करपाची गरज आसा। तशेंच आनी ह्या वाठारांतले कांय रस्ते जे पिड्ड्यार आसा तेही रिपेर करपाची गरज आसा, बिकॉज आयज आमी ह्या कालवीम ब्रिजाचेर पळोवपाक शकता खुबशे ट्युरिस्ट हांगा येता, फोटोशूट करता आनी खुबश्यो गाडयो ह्या ब्रिजा वयल्यान वयताना फास्ट आसता। सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा बेगीनचे बेगीन हे जे फोंडकूल हांगा पडलेले आसा हे रिपेर करपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।